फाटले दोन एक म्हयने बंद आशिल्ली नुस्तेमारी 1 ऑगस्टाच्यान परती सुरू जाता. नव्या नुस्तेमारी हंगामाची तयारी नेटान सुरू जाल्या. 2 म्हयने विसव घेवपाक गेल्ले कामगार परते गोंयांत दाखल जाल्यात. वास्को जेटीचेर बोटींचो मेंटेनन्स, जाळे विणप आनी हेर कामांक सुरवात जाल्या. बोटींचें प्रमाण वाडिल्ल्यान फेरी धक्को सुवात कमी पडटा. देखून एक तर फेरी धक्को वाडोवन दिवचो ना जाल्यार फ्लोटींग जेटी उबारून दिवची अशी मागणी गोंय नुस्तेमारी बोट संघटनेचो धनी जुजे फिलीप डिसोजान केल्या. पण टायम आमकां प्लेस मेळना म्हणून लोकार बोटीक लावून भितर घेवपाक मेळना म्हणून आयज आमचे भितर झगडी जाता आनी आमचे भितर झगडी जावन आमचे मेंबर झगडता. सो हेंच आमी गोवोरमेंटाक सांगून दिलां आनी गोवोरमेंटाक इतलें मागलां एटलिस्ट टेंपररी पूण आमकां कशें एक टेंपररी करून दिया. एक 30 मिटर 40 मिटर एक टेंपररी लेंथ दिया आमकां. पूण गोवोरमेंट दिवपाचें मतीन आहा आनी गोवोरमेंटान इवन आमचो स्टेट मिनिस्टर फिशरी मिनिस्टर सो तेणी प्रोमीस दिला. बाबा नीलकंठ हाडलकरान प्रोमीस दिला की आपूण तुमकां एक टेंपररी एक फ्लोटींग जेटी ओ टेंपररी जेटी करून दिता. फुडलो सिजन बरो जातलो दिसता. आयज तुफान जालो, मोड जालें, सोलार एवरी इयर जे सुंगोट जे सोलार येवपाचे आहा ते येता एवरी इयर. ते कोणाच्यान थांबोवपाक जायना. ते मोड जावं मोड जायनाका ते सुंगोट सोलार येताच. जशे नुस्त्याकूय आयज सोलार जायते येता. पयले कितले आसल्यो बोट्यो थोड्यो आसल्यो आनी तुका हवो ते भशेन नुस्त्याक बंपर मेवताले. पूण आयज बोट्यो व्हडल्यो जाल्या आनी सुबेज जाल्या. आनी हे सुबेज जाला आसतना कारणान कितें एक नुस्त्याचें तर बिरें दिश्टी पडलें, सावट दिश्टी पडलें जाल्यार 4 बोट्यो धांवता. सो हे भाशेन आसा. पयलीं एकूच धांवताली म्हणटकच हे भाशेन आतां बोट्यो भायर वयता. थोडी कोस रावना बोट्यो भायर वयता. आनी हें सगळें पयतलें जाल्यार नुस्त्याक अशें आमकां दिसता नुस्त्याक कांयच उणें जालो ना. पूण कितें जाता ज्यो थोडीक ज्यो धाकट्यो बोट्यो आहा तेका मातसो त्रास जाता. लास्ट टायम हांवें म्हणलोलें लास्ट टायम की आमच्यो 3 सिलिंडर वो 4 सिलिंडर ज्यो बोट्यो आहा त्यो ट्रॉलींग करता. जेन्ना हे सुंगोट हे ट्रॉलींग करता तेणी मारूं जाय. पूण फायनली तेका मेळना. गोमंतक टी व्ही खातीर वास्कोच्यान शुभम तिळोजी.